जमल्या सोमेस देवासना काळजा मोनाच्या एकवटात प्रिये देवा तुझी नियाळ दया भेटैता वर्गा बलिदान वंदन देव बापा सृष्टी करणारा सारक्यान तुझ्या आमकां सोडयलाय मानतांव तुझे उपकार सर्पण करतांव नमस्कार देव तूं व्हरतो सर्पत वेदान जमल्या सोमेस देवासना काळजा मोनाच्या एकवटान त्रियेक देवा तुझी नियाळ दया भेटैता वर्गा बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो देवान आमचेर वतुल्या उपकारां खातीर अर्गां दिवच्याक आमकां ह्या घडये म्हणसर बऱ्या भलायकेन सांबाळल्याक आमच्या कुटुंबाचेर ताणें वतल्या दराळ आशिर्वादां खातीर अर्गां दिवच्याक ह्या पवित्र आल्तारी मुखार आमी आसा तशेंच आमचे जिवीत ताका समर्पण तसो आदार जोडच्याक आमची सर ते सभां ताच्या पांयां तळा समर्पण आमकां राग सांबाळ म्हूण मागच्याक हांगासर आमी आसा आयचे देवाचे उतार आमकां आमच्या जिवितांत बरेपण जोडोवंक आत्मीक बरेपण जोडी जाय जाल्यार आमच्या जिवितांत सवालां विसान कितें सारकें आसा तें करच्याक नवी वाट धरच्याक आपोवणें दिता तें आपोवणें मतीन दवर एक बरें जिवीत देवाक मेस्वातात असलें जियोवच्याक गरज आसा ती करपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार जोडून घेवया फाटल्या आमच्या जिवितांत आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत बदलावण दाखयनातल्या खातीर आमकां मेळिल्ले सबार अवकाश आमी होगडायल्ल्या खातीर आनी आमच्या सर अस्कतकाये खातीर सोम्या आमकां बक्षी म्हणून मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या
देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया आमच्या सोरते सव बसत मागया देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय जें तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसायताय ताची आशा धरूंक बोळेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या अतीर संवसारांत सर्गीच्या सदां बाळतिल्या सुखाचेर आमची काळजां धीर करून दवर या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयता सासनाच्या सासना इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचक शेबनाक रावलेराच्या कारभाऱ्याक दळबरांचो सर्वेस्पर अशें सांगता हांव तुका तुज्या हुद्द्यांतलो काडटलो आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो आनी त्या दिसा हांव म्हज्या सेवकाक हिल्कियाच्या पुता येलियाकीमाक आपयतलो हांव ताका तुजो दोगलो न्हेसयतलो तुजो कमरबांद ताका बांदतलो आनी तुजो अधिकार ताचे हाती दितलो तो जेरुसलेमाच्या निवासियांक आनी जुदाच्या घराण्याक एक बापय जातलो हांव ताच्या भुजांचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो तो उगडतलो आनी कोणूच दमचो ना तो दमतलो आनी कोणूच उगडचो ना एक कुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या पुर्वजांच्या घराण्याक तो एक महिमेचें सिंहासन जातलो देवाचें उतर हें तुजो मोग सर्वेस पोरा सासनाक बाळता तुज्या हाताची कृत्यान तूं विसर नाका तुजो मोग सर्वेस पोरा सासनाक बाळता तुज्या हाताची कृत्यां तूं विसर नाका म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थना आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस पोरा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता तुजो मोग सर्वेस पोरा सासनाक बाळता तुज्या हाताची कृत्यां तूं विसर नाका तूं बरो आनी विश्वासी सकडां प्रास व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुज्या नांवाची होगली गाता तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कांदिले म्हजें काळीज घडकन म्हाका धैर्यान भरलोय तुजो मोग सर्वेस पोरा सासनाक बाळता तुज्या हाताची कृत्यां तूं विसर नाका तुजो मोग सर्वेस पोरा सासनाक बाळता तुज्या हाताची कृत्यां तूं विसर नाका
Alleluia gavia sumyak siya tacha povit nava public usaria. Alleluia gavia sumyak siya tacha povit nava public usaria. पेद्रुवा कडापतो आनी ह्या कडपाचेर म्हजी दम सभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना. Alleluia gavia sumyak siya tacha povit nava public usaria. Alleluia gavia sumyak siya tacha povit nava public usaria. सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो. सामातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. उपरांत सेसारे फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेसून आपल्या शिष्यां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नान दातार जुवांव आनी हेर थोडे एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया ह्या प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तो जेसू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तो जेसू पेद्रूक म्हणालो, बागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणीय मनशान न्हय, बगा सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी दमसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवारतलोय तें सर्गी आडवारलेलें जातलें आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकय सांगनाये म्हणून ताणें आपल्या शिष्यांक कठीण ताकीद दिली. देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता. भगिवून कुर्सतें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांव बरो जायनगी म्हणलें सवाल विचारलें सांत आगोस्तिनान. 354 इस्वेंत तागात्से प्रस्तुत आसच्या अल्जिरियांत तो जल्मालो. देवान ताका वर्ती बुदवंतखाय दिल्ली आनी बुदवंतखाय वापरन संवसारी जाणवाये फाटल्यान तो गेलो. संवसारी कुशलायेक तो बली जालो. आपल्या ल्हान प्रायरीस मॅनिकेइजम म्हळ्यार बरें आनी वायट ताचे विशयांत चडीत चिंता पाटोवन जाणवाय आसल्यार पुरो देवाची गरज ना म्हणलें तें चिंताप ताचे थंय उपजालें. ताचे उपरांत नियो प्लेटोनिजम, नॉस्टिसिजम असल्या संवसारी तत्वा फाटल्यान तो गेलो. पूण एका तराचे बेजाराय ना समाधान ह्या संवसारी जाणवाये थंय ताका संपूर्णता मेळोंक ना आनी अशें तो जिवन आसतना मिलानांत सांत आंब्रोस एक फावटी लोकांक क्रिस्ती भावार्था विशयान शिकयतलो आनी ही शिकवण सांत आगोस्तिनाचेर वर्ती प्रभाव घालूंक शकली. त्या उपरांत जेजू विशयांत जाणा जावंक ताणें प्रयत्न केलें. पवित्र पुस्तक ताणें वाचलो आनी प्रत्येक जावन सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले 13वो आनी 14वो अध्याय परतो परिणाम ताचेर घालूंक शकलो. आनी अशें जेजूचो फाटलाव करया म्हूण चिंतना हे सवाल ताका दसूंक लागले. हांव बरो जायनगी, कित्याक वायट वाटेक तो गेल्लो. तरण्या प्रायेर एका स्त्रियेक आपणाची कर्ण ताणें दवरली आनी ह्या अनैतीक संबंदा मुखांतर ताका एक चरको भुरगो पर्यंत जाल्लो
आणि असले एक जिवीत काण घेवन हांगासर देवाचे उतार आसा नवी जिणी जिवंक आपयत आसतना हांव बरो जायन गी म्हणलें तें सवाल. आनी हे सवाल घेवन जियेत आसतना इजिप्तांतलो सांत आंतोन ताचें जीवन ताका मेळटा. ताचें जिवीत पळोवन प्रेरण ताका लाभता. जर सांत आंतोन इजिप्तांतलो ह्या सेंट अँथनी ऑफ डेजर्ट बरी जिणी जिवंक शकला, भाग्यवंत जिणी जियेता, म्हाकाय साध्य आसा म्हूण ताका भोगता. आनी त्या उपरांत ताचें तें इतली बदलावण करता. पवित्र सभेचो भोव प्रमुख आनी फामाद सांत तो जाता. मालगड्या पवित्र सभेच्या मालगड्या सांता पैकी सांत आगोस्तिनी वर्तो जावन आसा आनी ताची शिकवण आनी ताणें बरयल्लीं ती बरपां आजुनूय पवित्र सभेन प्रभाव घालनच आसात. हांव बरो जायन गी हें सवाल ताचे थंय बदलावण हाडटा आनी नवो व्यक्ती तो जाता. पवित्र सभेंत वर्तो सांत तो जाता. आमी आज तेंच सवाल विचारी जाय, हांव बरो जायन गी, हांव बरो जायन गी म्हणलें तें सवाल आमी विचारलें जाल्यार खंडीत जावन आमच्या आत्मीक जिवितांत बदलावण येतली. नवे व्यक्ती जावन जेजू क्रिस्ताचो खऱ्या तरान पाटलाव करूंक आमकां साध्य जातलें. आयचे पयलें वाचप आमी आयकलें इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. देव इजाइया प्रवाद्या मुखांतर शब्ना म्हणल्या एका व्यक्तीची जडती करता, एका व्यक्तीक सवाल विचारता. वो शब्ना जेदेकाया म्हणल्या इस्रायलाच्या रायाचो प्रमुख राजकारभारी जावन आसलो. देवान ह्या शब्नाक वरती जाणवाय दिल्ली, पूण ही जाणवाय वापारन तो वायट वाटेक येता. रायाक अनैतीक जिवीत ह्या देवाक सांडूंक तो एका तरान प्रेरण दिता. रायाक आपले राजवडकी बऱ्या तरान देवाक मेसवचे बरी करच्याक अडकळ हाडटा. आनी असल्या वेळार देव इजाइया प्रवाद्या मुखान सांगता, शब्ना तूं वायट जिणी जियेलोय, रायाक तुवें वायट वाटेक वचूंक कारण जालोय, देखून तुका दिल्लो अधिकार हांव घालतलो, हांव काडटलो आनी तो अधिकार हांव आनी एकल्याक दितलो. वय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देव आमकां हर एका दिसा सवाल उडयता, तुका हांवें दिल्ली ती जबाबदारी तुवें कशें केल्याय, तुका हांवें दिल्ल्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जिणी तूं जियेलाय की. जर आमी त्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जिणी जियेना, देव आमकां दिल्ली ती जबाबदारी आनी आमकां दिल्लें आपोवणें फाटीं काडटलो. पूण आमी सदांच बरी जिणी जिये जाय, बऱ्या वाटेक ये जाय म्हणून देव आशेता. म्हणून आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आयचो किर्तनगार कितें म्हणटा, तो म्हणटा, तुजो मोग सर्वेस्परा सासनाक बाळटा, तुज्या हातांची कृत्यां तूं विसर नाका. ह्या किर्तनांतली बोगणां सांगाता घालून आमी चिंता पाटयलें जाल्यार ह्या किर्तनांतली बोगणां इतलींच, देवा तुवें आमचो विसार सोडल्यार, या तुवें आमकां विसरल्यार आमकां कोण गत. तूं जावन आसाय आमचें सर्वस्व, तूं जावन आसाय आमचें जिवीत, तूं जावन आसाय आमचें आरंभ आनी तूं जावन आसाय आमचें अंत. असल्या बोगणांनी आसलें किर्तन आमी आतांच आयकलें. आयचो वांजेल सा मातेवाच्या सुवार्थेंतलीं तीं उतरां. जेजू सेजारिया फिलिप्पी म्हणल्या त्या वाटेन वेता आसतना थंयसर सबार लोक जेजूचो पाटलाव करनासलो. जेजूचे आपोस्तल आसले, उरले शिस आसले आनी जेजू तांचे लागीं विचारता, हो लोक हांव कोण म्हूण म्हणटात. कित्या पासून हें सवाल जेजून विचारलें. दोन कारणां आसलीं. एक, लोकांच्या मतींत जेजू विशयांत सारकें चिंताप आसलें गी, या कसलें चिंताप घेवन हो लोक म्हजो पाटलाव करता म्हणलें समजून घेवच्याक. दुसरें, सा मातेव कोणाक पळय शुभ वार्ता बरयता तांच्या समुदायान एखाद्याची गुडसपण आसली. थोडे म्हणटाले स्नानीक दातार जावन आसा बसायल्लो सोडवंदार, थोडे म्हणटाले एलिया प्रवादी पोरण्या तेस्तामेंतांतलो वर्तो प्रवादी तो बसायल्लो सोडवंदार, थोडे म्हणटाले जेरेमिया प्रवादी तो वर्तो सोडवंदार. अशी एक घुसपण आसली आनी ती घुसपण काडचे खातीर सा मातेव म्हणटाना जेजू क्रिस्त एकलो मात्र बसायल्लो सोडवंदार, तो जावन आसा मेस्सिया म्हणून आपल्या त्या आयच्या बरपा मुखांतर ह्या वांजला मुखांतर मातेव त्या लोकांक कळयता आनी सगळ्यांक तो सांगता जेजू जावन आसा तो बसायल्लो सोडवंदार. आनी हे सवाल विचारल्या उपरांत जेजू आपल्या पाटलावदऱ्यांक म्हळ्यार आपल्या आपोस्तलांक विचारता, लोक आतां कितेंय म्हणटा, सांदातार जो हांव एलिया जेरेमिया प्रवाद्या पैकी एकलो, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. तुमी म्हजे सांगाता जी येयल्यात न्ही, हांवें केल्ली असर पळयल्यात न्ही, हांवें दिल्ली शिकवण आयकल्या न्ही, तुमी कितें म्हणटात. आनी पेद्रो म्हणटा, तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, तूं जावन आसाय क्रिस्त म्हळ्यार तूं जावन आसाय बसायल्लो सोडवंदार.
आनी ते दळा जेजू कितें म्हणटा, पेद्रू तुका हें उगडापें केलें मनशां आसत तें न्हय, पूण सर्गी आसच्या म्हज्या बापान. मग न्हू जेजू क्रिस्त सर्गा संवसाराचो राय, जेजू क्रिस्त आमचो सोडवंदार म्हूण आमी वळखाचे जाल्यार आमच्या मनशा चिंतपान संवसारी जाणवायन जायना, देवाच्या कृपेन मात्र जाता म्हणून आयच्या वांजेलांत आमकां कळटा. मग न्हू आमच्या दिसपडत्या जिवितांत बदलावण येजय जाल्यार आमी सवाल विचारी जाय. पवित्र पुस्तक उक्तो करून आमी वाचलो जाल्यार अब्रामाची जिणी 15वो अध्याय वाक्य 2 आमी वाचलें जाल्यार थंयसर अब्राम देवा लागीं उलयतना म्हणटा, देवा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय. देवान अब्रामाक आपयलें, म्हजो पाटलाव कर, हांवें दाखोवन दिल्या वाटेन चल. आनी त्या दळा अब्राम देवा लागीं विचारता, देवा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय. म्हाका भुरगीं नात आनी म्हज्या दायजाक वारेजार ना, पूण देव म्हणटा हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पळया तें सवाल, देवा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय. त्या सवालातां बदलावण जाता आनी अब्रामाचेर आशिर्वादांची झर वाळटा. निर्गमन पुस्तकांत आमी वाचता जाल्यार थंयसर देव मोइजेक आपयता आनी मोइजे देवा कडेन उलयतना सवाल विचारता, देवा ह्या फाराव्या राया मुखार आनी ह्या इस्रायल परजेक इजिप्तांतली सोडोवच्याक म्हाका साथ दिगी. ह्या राया मुखार वचूंक आनी ह्या इस्रायल परजेक इजिप्तांतले भायर काडूंक म्हाका साथ दिगी. आनी देव म्हणटा हांव तुजे सांगाता आसतलो आनी तुजे मुखांतर हें वर्तें काम हांव करतलो. पळया मोइजे देवा लागीं सवाल विचारतना हें वर्तें अजाप करता. जेरेमिया प्रवादी आयच्या वांजेलांत उल्लेख केल्लो, ताच्या आपोवण्या विशयांत आमी आयकता. आनी देव ताका आपयता आसतना येरेमिया प्रवादी म्हणटा, हांव एक भुरगो, म्हाका उलोवंक कळना, म्हाका जायत गी हें. आनी देव म्हणटा हांव तुजे सांगाता आसतलो, तुज्या जिबेर म्हजी उतरां हांव घालतलो आनी तूं म्हजे हातेर जावन म्हजें मिसांव करतलो. पळया जेरेमिया प्रवादी देवाक सवाल विचारतना ताचें तें बदलावण करता. नव्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता मोरीमाय लुकाचो वांजेल 1 अध्याय 3 आनी 4 वाक्य आमी वाचल्यार, बडवो गाब्रिएल मोरयेक इस्बियान येता, सदैव देवाच्या कृपेन भरलेले, देव तुजे थंय वर्ती कामां करूंक आशेता. आनी मोरी म्हणटा हें घडचें कशें. आनी बडवो गाब्रिएल देवाचे उतार मोरयेक सांगता, देवाची प्रमोदन देवाची सकत तुजेर पडटली आनी तूं वर्ती जातली. मोरी सवाल विचारतना तें वर्तें अजाप तिच्या जिवितांत घडटा. सांत पावलो दामास्काच्या वाटेर तो आसलो आनी पवित्र सभेक कस्तोंक तो मुखार वेता आसतना थंयसर जेजूचो उजवाड ताका मेळटा आनी तो थंयसर देवा जेजू लागीं उलोवन म्हणटा, सोम्या तूं कोण? तूं कोणाक दग दिताय पळय तोच हांव म्हण जेजू म्हणटा. थंय सांत पावलाची जिणी बदलता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमकां पवित्र पुस्तकांत दराळ तकले आसात सवालां विचारन आत्मीक जिवितांत बरेपण सोडुल्लें. आमी आमच्या आत्मीक जिवितांत सवाल विचारी जाय, हांव बरो जायन गी. जर आमच्या जिवितांत आमकां भोगता बरें जावंक आलें आसा, हांव पाड जावंक ना, ते दळा निजाकी आमी आत्मीक तरान सारके ना. आमी मनीस हांव जल्माल्लो हर एकलो आसकत आमचें थंय बरेपण जायचेच आनी देव तसलें बरेपण आमच्या जिवितांत पळोवंक आशेता. जर हांव चिंता म्हणजे तें बरें जावंक आलें, हांव सामा आमच्या जिवितांत देंवसाराचें बोळ ह्या वायट सकत बळवंत आसा म्हणून असल्या संगती मुखांतर आमकां समजता म्हजें थंय बरेपण जायचें. म्हजें थंय आसली ती अस्कत काय खाण हांवें एक बरो व्यक्ती बरी जिणी हांवें जियेचय म्हणलें तसलें चिंताप आसा. ते दळा आमी आत्मीक तरान सारक्या वाटेन आसा. तर आमच्या जिवितांत आमी सवालां विचारची कित्याक गरजेचें. पयल्यान पयलें मुळाव्या चिंतपा विशयांत स्पश्टीकरण आमकां मेळच्या. पवित्र सभेचे मुळावे चिंताप आसा, मुळावो भावार्थ आसा. ह्या भावार्था विशयांत आमी सवालां विचारी जाय. कित्या पासून अशें, कित्या पासून तशें म्हणलें सवाल विचारल्यार मात्र आमकां स्पश्टीकरण मेळटा. दुसरें, आमकां स्वताची वाट धरूंक जाता.
पळया सांत आगोस्तीन स्वताची वाट धरच्याक ताणें विचारले सवाल हांव बरो जायन गी ताच्या जिवितांत बदलावण घडटा स्वताची वाट धरूंक साध्य जाता तिसऱ्यान वायट आतां पयस रावूं कितें बरें कितें वायट म्हणल्यार आमकां कळटा आमी सवाल विचारल्या वेळार जर आमी हर एका दिसा सांजेर अंतस्करणाची झडती करन आमकांच आमी विचारता आज हांवें केल्लें सारकें गी म्हणलें सवाल विचारता त्या दाळ आमचो अंतस्करणाचो ताळो सांगतलो वय थोड्यो संगती तुवें केल्ल्यो सारक्यो पूण ह्यो सगल्यो संगती तुवें केल्ल्यो सारक्यो न्हय बरी वाट धरूंक आमकां आमच्या सवाला मुखांतर उजवाड मेळटा आमची जाणवाय वाडटा जेन्ना आमी सवालां विचारता त्या दाळा सबार संगती आमकां समजता जर आमी सवालां विचारना आमकां सोडा सबार संगती समजना सांगलें आयकून वगत बसता त्या दाळ आमचे थंय वाडावळ जायना आमी आमच्या जिवितांत वाडावळ जाय जंय बरेपण जोडी जाय जाल्यार जाणवय वाडा जाय जाल्यार आमी सवालां विचारी जायस आनी त्या उपरांत जिवितांत बदलावण हे जाय जाल्यार आमी सवालां विचारी जाय जशें सा अगोस्तिनाच्या जिवितांत बदलावण आयली आब्रामाच्या जिवितांत बदलावण आयली मोइजेच्या जिवितांत बदलावण आयली एरेमिया प्रवादीच्या जिवितांत बदलावण आयली मोरयेमाये थंय बदलावण आयली सा पावला थंय बदलावण आयली म्हजे थंय आनी तुमचे थंय बदलावण हे जाय जाल्यार आमी ते सवाल विचारी जायस हांव बरो जायन गी मोगाचे न्हू सवालांक आमकां जापी जाय आमकां हर एकल्याक आशा आसा आमच्या सवालांक जापी जाय आत्मीक संगतींनी प्रत्येक जावन आनी सवालांक जापी मेळा जाय जाल्यार आमी कितें करी जाय आमचे थंय उक्तें मौन आसा जाय म्हाका सकट कळीत आसा म्हूण चिंतच्या व्यक्तीक खंयचेंच कळीत जायना पूण हांवें जाणा जावचें मस्तू आसा हांवें सबार संगती जाणा जाय जाय म्हणलें ती आशा अत्रेक आसा त्या दाळ मात्र म्हज्या सवालांक जाप मेळटा देखून आमचे थंय पयल्यान पयलें जाय जाय उक्तें मौन दुसऱ्यान आमचे थंय जाय जाय खालतेपण जशी मोरी थंयसर बोडव्या लागी म्हणटा हांव जावन आसा सोम्याची चरण दासी तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं आमच्या जिवितांत जर खालतेपण आसा साम पावल खालतो जाता आपणाचें जिवीत तो समर्पिता सांत आगोस्तीन आपलें जिवीत वायट जिणी सांगता खालतो तो जाता आनी व्हरतो तो जाता देखून आमच्या जिवितांत जेन्ना खालतेपण आसा त्या दाळ मात्र आमच्या आत्मीक जिवितांत बदलावण येतली त्या उपरांत आमच्या जिवितांत सोस्तेकाय जायचेच आमकां सवालांक जापी तक्षण मेळनात आमकां थोडो तेंप थोडे फावटी राखा जाय पडटा प्रत्येक जावन आत्मीक सवालांक जापी तक्षणच मेळनात आमचे थंय सोस्तेकाय जाय जाय जर सोस्तेकाय आसा आमकां जाप मेळटलीच आनी चवथ्यान मार्गदर्शन आमी आमचे सवालां मतींत घेवन वगत बसल्यार जायना कोणाक पळय जाणवाय आसा तांचे लागीं आमी विचारल्या वेळार कोणीय ते जावन दी आमकां कळीत आसा खंयच्या मनशाक सारकी जाणवाय आसा त्या मनशा लागीं वचून मार्गदर्शन घेतल्या वेळार आळे असले म्हाका सवाल आसा ह्या सवालाक म्हाका जाप दिताय गी तुका कळीत आसा गे म्हूण विचारल्यार खंडीत जावन आमकां जाप मेळटा एक मार्गदर्शन जाणट्या व्यक्तीतावन आनी आमकां मार्गदर्शन पवित्र पुस्तकांतावन मेळटा पवित्र पुस्तक आमी बरोवून वाचलो जाल्यार तवळ तवळ ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचेर नियाळ केलो जाल्यार आमकां सारकें मार्गदर्शन मेळटा तर मोगाच्या भवनो भयणीनो आमच्या काळजान सदांच आसूंक जाय सवाल हांव बरो जायन गी आनी खंडीत जावन आनीकी बरी जिणी जियोंक देवाक चड आनी चड मोगाचें जावंक क्रिस्ताचे खरें पाटलावदरी जावंक आनी अशें मोरये बरी सांत पावला बरी सांत आगोस्तिना बरी एक जैताची फळादीक भाग्यवंत जिवणी जियोंक आमकां हर एकल्याक साथ जातलें तसली कृपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमकां हर एकल्याक लाबून दी म्हणून मागया उबी रावया त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ उसारया सतमानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्यार संभोवलो अंकवा मरयेत हांव जल्मलो पांच पिला ताका ताणें कस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखे पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून तो जिवन जालो सर्गा सोडलो स पदवेदार बापाच्या उजव्या बसला थंय थांचव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून तो येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बक्षांनी कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन आमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक सर्गींच्या बापा मागता आमी पवित्र सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन अशा बापा फ्रांसिसा पासत सर्व गवळी बापां पासत धार्मीक मुखेल्यां पासत तांचे ताब्यान दिल्ल्या लोकांक सारके वाटेन तांणी मार्गदर्शन दिवच्याक
तांकां तुज्या दैवी कुरपेन बर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय बापा आमी मागता संवसारांतल्या सर्व राजकारबऱ्यां पासत राजकीय मुखेल्यां पासत प्रत्येक जावन आमच्या भारत राष्ट्रांत आसच्या सो राजकीय मुखेल्यां पासत तांच्या मतीक तूं उजवाड दी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तांकां बरें मोहन दी सर तराच्या वायटांतावन स्वार्थांतावन तांकां पयस दवर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आय बापा आमी आज प्रत्येक जावन मागता आमच्या फिरगस कुटुंबा पासत गांवांत तशें परगांवांत आसल्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या हर एका सांद्याचें तुजें बेसांव घाल आमकां जाय अशी बरी भलायकी दी मतीक समाधान दी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत गरज आसा ती आशिर्वादां तूं लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आय बापा आमी मागता आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यां पासत तांकां शिगुणा बरीत जिणी जियोवच्या गरज आसा ती आशिर्वादां तूं दी आमच्या तरणाट्यांक बरें काम बरी सैरीक मेळाचें कर बऱ्या फुडाराक तांकां तूं पावय दिसपरतें काम करच्या हर एकल्याक तांच्या वावरांत तृप्ती दी बरी आर्थीक संपळमळां तांकां लाभाशीं कर आमच्या कृषेचेर आमच्या जानवरांचेर तुजें बेसांव घाल ह्या दिसांनी आमकां बरो पावस दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना ह्या पावसा वेळा गडगड्या जगलेल्यांतलें सर तराच्या कस्तां नसतांतलें आमकां निवार घरांनी आसच्या प्रायस्तांनी पिडेस्तांक तुनसूर राख आनी सांबाळ तांकां बरी भलायकी दी तांची मोगान चाकरी करूंक करपा दी देवा दिन जाल्यार आमच्या मोगाच्यांक तुज्या गोपांत घे म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आय बापा आमी मागता आमचे लागीं मागणें विचारल्या हर एकल्या पासत सबार जाणां सबार तराच्या पिडेन कसतात प्रत्येक जावन सबारांक ही कोरोना पिडा दसता ह्या पिडे नेमती खंगाल जाल्यान ह्या सर्व लोकांक कोरोना पिडा काळजाची पिडा कॅन्सराची पिडा सबार जाणांनी सबार त्या सवा खातीर सबार तांच्या गरजां खातीर मागणें विचारलां ह्या सर्वांक बापा तुज्या पांयां तळा दवरता इतर कस्तांत आसल्या आमच्या भाव भयणीकी ह्या वेळा तुज्या पांयां तळा दवरता तांचे कस्त तूं परिहार कर तांकां त्या कस्तांतले भायर येवंक वाट दाखय बऱ्या मनाच्या मनशांत हांव तांकां कुमोक मजत मेळाचें कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आय ही मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बापा हो फूल वौरासो गोट आमच्या मोगासो कलत्या काळजांक उरत्या मोगान तुका आज भेटोसो ये बापा हो फूल वौरासो गोट आमच्या मोगासो कलत्या काळजांक उरत्या मोगान तुका आज भेटोसो किरकोळ आमचे जीवन तुका भेटोवन दिता सेवेच्या स्पिरितान आमकां बर म्हूण मागता बापा आमकां पाठय दैवीक तुजें बेसांव कुरपेन आमकां नेटय पांचाक तुजें मिसांव पांचाक तुजें मिसांव मोगाळ बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावच्याक मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमे आमच्या नका पयसुबेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे सर्वेस्परा एकेस बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली परसा तुवें करून घेतली दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परातय उबारता
सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्रामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरांनी सासनाच्या देवा सब काळी आनी सब तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो खाई दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो आसा तें सगळें तुवें रचलाय वेळ काळ सगळें तुवें स्थारायलें पूण मनशाक तुज्या सारक्या सो रचलोय आनी आख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुज्या जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाखणूंक तुज्या रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय पूण सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशीन कस मरण सोसूंक वच्या आदीं ताणें बुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या ससांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परीच्या वांजतच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta sogut pergecuya तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र अत्न्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा पीठ पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवचें भाग फावो कर. आमा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे माये संगती बागेवोन सुजेचे सोपती बागेवोन दमदुता आनी सुमेस भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय
पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सुमयान आमकां शिकयलें मागणें सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें विघ्नांतलें नालिसायांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय समाधान बरी भलायकी आमकां दी. सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेकतले आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां मळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगासर हजर आसल्या आमच्या सुमेसांच्या बाबार्थाचे तुजी दीस घाल. तुज्या मोगान तुजे शांतीन तुज्या एकवटान तुमकां सांबाळ. तुजी येताय आनी रासभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती वांटून घेवया. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दी. पळया जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळयलें आमी हर एकलो सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका आपोवना पूण ठेवतनाच म्हाका भलायकी मेळटली. जिवितासो उजवाड संसारासो सोमे जेजो मोजो दैविकाणान पोसो आत्मिकतान बागोसो एकमात आसरो मोजो. वुडो जिवितासो उजवाड संसारासो सोमे जेजू मोजो दैविकाणान पोसो आत्मिकतान बागोसो एकमात आसरो मोजो. जेजू गवळ्या बऱ्या दितो जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका. जेजू
जेजू गवळ्या बऱ्या जेजू क्रिस्ता राया म्हाका आत्मीक सक्तीन भरच्या खातीर ह्या पवित्र वेळार पवित्र येवकरेस्ता मुखांत्र म्हज्या काळजांत आयलाय. ही भोव अपूर्व घडी तुजे थंय एक जावची तुका काळजांतावन अनुभव करची म्हाका तुवें दिल्ल्या खातीर ह्या येवकरिस्ता मुखांत्र म्हज्या काळजांत येवन म्हज्या काळजांत बिडार केल्ल्या खातीर भोव मोगाळा जेजू तुजे मुखार हांव सरपडटां तुका आराधन करता. म्हजी अर्गां होगळां दिनवासनी काळजांत हांव तुका भेटयतां. सुम्या म्हज्या सांगाता तूं राव कित्याक तुजे विणे हांव जियोंक शकना. म्हज्या काळजांत हर एका घडये तूं वस्ती कर. तुजो अनुभव संपूर्ण मापान जोडूंक म्हाका तूं फावो कर. सबारांक पवित्र येवकरेस्ता मुखांत्र आज स्विकार करूंक फावो ना तरी तांच्या काळजांत तूं राव तांकां आत्मीक अनुभव तूं दी. भोव मोगाळा जेजू जिविताच्या हर एका घडये तुजेर आमची दिश्ट करून जियोंक आमकां शिकय. हर एका घडये तूं आमची जतन करताय म्हणलें भावार्थान पातयेवन आमचें जिवीत तुका मेसवाता तशें करच्याक आमकां जाय आसचें तें बोळ आमकां जाय आसचें तें धैर्य आमकां जाय आसची ती जाणवाय तूं लाभय. जल्माल्या घडयेंत हांव आजून वरेक तुवें आमचेर आमच्या मोगाचेर वतल्या सर्व आशिर्वादां खातीर सर्गा संवसाराच्या राया तुका जावं अर्गां तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती सदां सर्वदां. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुवें काकुळतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडयेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. सोम्या आमी वेता तुजे कृपे बोळान रास तुजे पैगडटा मासार तान तुझा पोषण आमचे केला कृपे बेसावारी आमकां तुवें भरला. मोगा संदेश घेवो सोम्या आमी वेता तुजे कृपे बोळान रास तुजे पैगडटा. मोगाळ पुत्रान सोवे अवकार बरे आशिर्वाद देवांका. भगवान कुर्सा तुमची कर भगवान कुर्साच्या कृपेन आमच्या देवा आमच्या बापाचे